A house in Colva belonging to Fernandes family and situated near the Colva Church was gutted in fire. During this incident, the family was sleeping and immediately escaped after the neighbors alerted them. Well, all the belongings in the family, including children's school books, clothes, jewelry, household appliances, furniture like TV, fridge, bed, tables, as well as their two bikes, were gutted in fire. The family has suspected a foul play and have lamented that they have not only lost everything but their livelihood are also affected. The family hopes for the government will help them and also help them to rebuild their lives. Watch. सो कोलवा आमकां रातचे 12 जावन 8 मिनटांनी कॉल आयिल्लें कितें हावस कॉट फायर म्हणून कोलवा फर्स्ट वॉर्ड नियर चर्ची लागीं. सो इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो आनी टर्न आवट करून थिंगा आमी पयलें हे घराक उजो लागलो. ती उणवटी आहल्यो तुज्यो मातयेच्यो आनी रेफ्टर रिप्सांच्यो आनी टायल्स. सो उजो भायल्यान सान असो दिसता उजो भायल्यान सान येयला कित्याक भायल्यान 2 गाडयो आहल्यो. भितर वचोन सगळ्याक तो चड फ्लेम जाली ती भायल्यान सान. सो गाडयांक 2 लागले ती. सो गाडयान सान ते फ्लेम फास्ट लागलो तो. सो आनी तो रेफ्टर रिप्सान रावन सारको भितर गेलो. सो भितर वचोन तेंचे सगळे बॅड्स TV फ्रीज तेंचे लागीं आहले दोगांयचेय कपडे सोफा टेबल्स जितलें तें आहलोलें पळय ताका हीट जावन ताका तो पेट घेतलो. सो दोगांक इतलें लॉस जालां. तांचें भांगारूय आहलें ते सायडीन आनी ह्यो सायडीन आहा तेंचे फॅमिलीचें फॅमिलीचें तें एक सायडीन आहा म्हणल्यार तें एटॅच ना तें सारकें न्यू काडलेलें आहा. सो तेंगे तें ताका पावोंक ना आनी ते सायडीन तेंचे एक स्ट्रेचार ते वचोन भायल्यान पावोंक ना. तो एकलो भाव तें कांय जावंक ना आनी हे दोग जावन भावाचें सारकें लासलें सगळें. कितली गाडी लागली? गाडी आमी दोन गाडयो व्हेल्ल्यो 2 गाडयो हें करून कित्याक तें एक पार्ट भितर गेलो भितर सगळें हें जालें तें काडूंक पडटा. धुंवर येत रावता कपडे वच पडलो तो काडलें सेपरेट केले शिवाय तो उजो पालो ना. तो ही तशीच उरता. सो सगळे 2 गाडयो आमी यूज केली. It's Aditya Bidre for Herald TV.